क्रिटिकल इलनेसाक सध्या पीएचसी आनी सीएचसी आसून नाशिल्ल्यांत जमा. डायग्नोस्टीक मशिनांय ना आनी दोतोरूय सारके नात. ताका लागून जीएमसी आनी हॉस्पिसियोचेर नित्याचो प्रेशर. हो प्रेशर देंवोवंक आतां भलायकी खातें खंय पीएचसी आनी सीएचसींची भलायकी सुदारतले. ह्या मुळाव्या हेल्थ सेंटरांनी आतां एक्सरे, अल्ट्रासावंड, ब्लड टेस्टिंग असलीं मशिनां दिसतलीं. 10 डिसेंबर मेरेन नव्यो ॲम्ब्युलन्सी घेवपाचें थारलां. 19 डिसेंबराक ह्या ॲम्ब्युलन्सींचें उक्तावण जावंक शकता. 5 कार्डियाक ॲम्ब्युलन्सी घेवंक एमआरएफान स्टेट हेल्थ सोसायटीक 1.5 कोटींचो आदार दिला. 108 ॲम्ब्युलन्स कॉन्त्रादाचेर चलता. हो कॉन्ट्रॅक्टाचो जॉब, थंय परमनंट करपाचो प्रश्नच येना. तशेंच हें ताण तणावाचें काम. पेशंटाक वाचोवपाक सगळेंच फास्ट करचें पडटा. जाका प्रेशर हँडल करूंक जमना ताका खंय कामार दवरूंक शकना ही सरकाराची भुमिका. प्रुडंटा खातीर तुकाराम मराठे.